सरकार न्हिदलेलो आसा अजून जागो जावंक आनी त्या पद्दतीन आज एक क्रांती जावपाक जाय, त्या पद्दतीन एक आंदोलन जावपाक जाय गोंयकारां कडेन हांव मागता की आज जेन्ना बाब गिरीश बोरकर एक स्ट्रायक टू डेथ वचून बसलेलो आसा आनी तेजें कंडिशन एकदम क्रिटिकल आसा, हेल्थ पॅरामिटर्स आर नॉट स्टेबल, पूण आज लोकांक इल्ले शक्ती घेवन गोंयकारा कडेन शक्ती घेवन आज गोंयकारांक मुखार व्हरपाक आनी त्याच पद्दतीन हे सेक्शन स्क्रॅप करपाक जे उलो आमी गोंयकारां कडेन मागलेले आसा. म्हाका दिसता जायते जाण ताका फोन करता, ताका आशिर्वाद दिलेलो आसा आनी आमकां खात्री आहा की हो मुवमेंट मुखार व्हरपाक गोंयकारां कडेन गोंयकाराच्या हातांत आसा. ह्या सरकार फक्त ह्या जेन्ना आमी प्रोटेस्ट करता प्रोटेस्टाकूच ते रिएक्ट जाता, नाजाल्यार तांकां पळोवंक ना, मुखेलमंत्रीचो फोन ना, न्हिदलेले आसा, दुसरे जे मंत्री आहा तेय न्हिदलेले आसा. आज म्हाका दिसता लोक चोयता आनी आमकां विश्वास आहा जे आमचे फ्रिडम फायटरान जो त्याग गोंयचे पासत केलेलो त्या पद्दतीन ह्या पवित्र जाग्यार आझाद मैदानाचेर एक क्रांती पेटलेली, त्याच पद्दतीन गोंयभर लोक फाल्यांच्या दिसा 4 वरांचेर जेन्ना आमी उलो दिल्लो आसा, सगळे पक्षांनी ऑपोजिशन पार्टीन उलो दिल्लो आसा आनीक गोंयच्या हितान हें आमी करपाक जाय, कित्याक गोंयांत ज्या पद्दतीन आज ही लूट जालेली आसा हें बंद जावपाक जाय. हे आमचे फ्रिडम फायटरान जे आपले आरोग्य आपले जीव दिले हें चोवपाक न्हू. गोंय आज डिस्ट्रॉय जाता आनी गोंय हें डिस्ट्रॉय जावपाचें आमचें हिंगा आमी प्रोटेस्ट करपाचो आमची जिम्मेदारी जाता एज ऑपोजिशन MLA. आनी जेन्ना आज बाब गिरीश हांवें सांगिल्लें ते भाशेन इट इज नॉट इजी फॉर एन MLA or for anyone. आज ऑलमोस्ट मोर देन close to 48 hours he is fasting. He is basically not even drinking water properly. So म्हाका दिसता ह्या सरकाराक मूद दाखोवपाक, कित्याक ही हुकुमशाही दादागिरी बंद जरी तर जाल्यार एसलोच प्रोटेस्ट आनी लार्ज नंबर ऑफ पीपल आर रिक्वायर्ड टू कम. फाल्यांच्या दिसा 4 वरांचेर तुमी सगळ्यांनी गोंयकारांनी येवचें. प्रोटेस्ट